पुवित्राची नावड्या आम्ही नावडानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आम्ही सगळ्याकानो हालेलुया गाव्या आम्ही सर्व लोकानो पुवित्राची नावड्या आम्ही नावडानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आम्ही सगळ्याकानो हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचं एक वोट सदांच तुमचे सव्वे असो तुमचे सव्वे असो. जेजू थंय जिवीत जडूंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो तुमी कातर पळयल्या सुवी पळयल्या होय कातर कितें करता सुवी कितें करता चुकल्यात तुमी कातर कातर न्हय विंगड करता सुवी शिवोवन एकवटायता देव जावन आसा सुवी देवसार जावन आसा कातर देवाचो पवित्र आत्मो सुवे बरी आमकां एकवटायता आनी सुवेन एकवटायचें जाल्यार सूत जायगी नाका सूत जायची नाका सूत नासतना सुवी तूं कितें एकवटोंक शकताय देवाचे उतार जावन आसा सूत पवित्र आत्मो जावन आसा सुवी आनी पवित्र आत्मा देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां शिवयता शिवयता आनी कितें करता पण देवसार जावन आसा कातर तो कितें करता कातरता कातरता आनी कातरता आनी कितें जाता एक आशिल्लें दोन आशिल्ले 4 आशिल्ले 8 आशिल्ले दसपाटा आज हें 7 जाणां जाया देखून आज आमकां दुस्पाट येता तर कोण तो आज आमकां एकवट येता तर कोण तो आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटा वरवीं येदोळस आमी आयकलें बाबा स्टॅनितावन हो एकवट आमी जोडला हो मोग आमी आपणायला मात्र ही 7 जाणां जावन सोम्या सोवे आमी एकवटल्या देखून पवित्र आत्म्याचें काम हें देखून आमी संतोश पावया आनी की जायत्या जाणांक ह्या एकवटांत येवंक आमी देवान विसलेले सेवाक जावया देखून खंयसरी आमी आमच्या स्वार्था वरवीं एकवटांच्या बदलाक दुस्पटावन जेजू एकवटांत आसलेल्यांक आमी ताचे दान पयस केलां तर जेजू लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून आमची सोद कोणाक उसारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदां संख्वार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हणटात सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनच्या जिविता पावो Sumia kaklutka Sumia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Sumia kaklutka महिमा देवा गोसळी आणि शांतताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वांच्या राया सर्वोदयदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाचता तुझ्या थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू
आमची खाकृत कर. तो बापाच्या उजव्या कोसळी आमचे मागणे मानून घे. कित्येक पवित्रत्व सांगातील देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो संभवे एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगाळा बापा जशें तुजे सवय पूत आनी पवित्रत्म एकवटल्या तशें आमी जे सवय एकवटलेल्या वरवीं बापा सवय एकवटांत आसून सदांच तुज्या मोगान जेव उजवाडांत चलोंक आनी कितें तूं कशी व्हरताय तेंच करूंक तोच पवित्रत्म आमचें तें हर एकल्या तें येवन बिडार कर. हे मागणें आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. अवस्वर 4 वोळ 1 तावन 6 पर्यंत. A reading from the book of Ephesians, chapter 4, verse 1 down 6. त्या पासोत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलोलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचें सरडुणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेका थंय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सुमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव. तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप. सक्रां प्रास तो व्हरतो. तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्तान थंय जियेता. देवाचें उतर हे. देवाचें व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सराज्ञा हांव भक्तीनी आणटा. तुझे नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सहरुपादेश हांव ते पातेता. सोम्यातांचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 17 आनी वोळ 20 तावन 26 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 17 verses 20 to 26. हांचे पासत मात्र हांव मागाना. बगार हांचे उतार आयकून म्हाका सतमंतल्या पासत हांव मागता. बापा ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हणून संवसारान सतमंचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें. बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय
संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग करन तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसां थंय तांणी आसा जंय म्हणून म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हणून हे वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे समें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी ते आमचे थंय एक जावन आसूं. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एकवट जोडून आसा. त्याच भाशेन बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय आमी एकवट जोडचे खातीर जेजून भाव भयणीन तुमकां सर्वांक ताज्या पांया तळा हांगासर हाडला. साबार जाणांक कळीत आसा आनी साबार जाणांक कळीत ना. 1995 इस्वेंत 1995 जेन्ना म्हाका मागणी जाली तेलावणी जाली अभिशेक जालो त्या वेळा हांव आनी सांगाता मेळून म्हजो सांगाती येजाक फादर क्रिस्तराज आमी सुरू केल्लो पयलो रेतीर मंदीर आनी ताका नांव दिल्लें डिवायन वर्ड सेंटर. हैदराबादांतल्या मुत्तांगेंत नांव दिल्लें डिवायन वर्ड सेंटर. आनी थंयसर 4 वर्सां सांगाता मेळून वावर केल्ल्या उपरांत हैदराबादांतल्या हापसीगुडांत आनी एक सेंटर आमी उक्तें केलें आनी ताका हांवें नांव दिलें डिवायन मर्सी सेंटर. आनी डिवायन मर्सी सेंटर जावन थंय 2 वर्सां वावर करना जेन्ना म्हाका देवाचें आपोवन आयलें आमच्या मंगळुरांत आमच्या कर्नाडांत 2003 इस्वेंत सुरू केल्लें तिसरें रेतीर मंदीर आनी ताका हांवें नांव दिलें डिवायन कॉल सेंटर. आनी उपरांत 2009 इस्वेंत तुमी जाणात थंयसर 6 वर्सां वावर करना तुमी जाणात म्हाका थंय तावन भायर दवरलेल्या वेळार हांगासर आमी सुरू केलें डिवायन कम्युनिटी सेंटर. आतां डिवायन कम्युनिटी सेंटर जाल्ल्या उपरांत ह्या कम्युनिटी सेंटरांत फाटल्या तुमी जाणात 2015 ह्या इस्वेंत तावन फाटल्या 7 वर्सां तावन हांगासर आमी सांगाता मेळून वावर करना आसा. आनी 2 वर्सां पयलें तुमी जाणात हांगा सांगाता मेळोन आनी एक आमी कितें सेंटर उक्तें करूं ना पूण एक मागण्याचो ह्या जेजूक वळख केल्ल्याचो एक ग्रूप म्हण येत उक्तो केलो आनी म्हळें वन इन क्रायस्ट. कितें पळया डिवायन वर्ड सेंटर, डिवायन मर्सी सेंटर, डिवायन कॉल सेंटर, डिवायन कम्युनिटी सेंटर आनी आतां वन इन आनी ना बेनाकात आनी वन इन हेवन. आतां तुमकां समजाचें कित्याक आनी तूं एक अर्थ आसा देवान म्हाका कळीत केला. देवाचे उतार दिवन देवाचे खाकलू दाखोवच्या खातीर डिवायन मर्सी सेंटर आनी देवाचे खाकलू जोडच्या खातीर सगळ्यांक उलो डिवायन कॉल सेंटर आनी देवान दिल्लो उलो स्विकार केल्ल्यांक सांगाता मेळूंक डिवायन कम्युनिटी सेंटर आनी सांगाता मेळिल्ल्या उपरांत जेजूच्या एकवटांत रावूंक वन इन क्रायस्ट. अर्थ आसा की ना? अर्थ आसा की ना? मुखलें फाटीं गेल्या फाटलें मुख केल्या अर्थ आसा. पयलें देवाचें उतार आयकल्या मात्र वय मो देवाचें खाकळूत कितें मोग कितें देव कितें कळटा की ना? कळटा न्ही. ती खाकळूत जोडिल्ल्या उपरांत ताज्या उल्याक पाळो दिवन आमी रावल्यार न्ही सोम्याच्या एकवटांत आमकां येवंक वाट उक्ती जाता की ना? वाट उक्ती जाल्यार सकळ येता येताना आमची एक कम्युनिटी म्हणटा आमची एक कितें म्हणटात कुटाम दैवी कुटाम आसा जाता की ना? आनी आसा जाल्यार खरें दैवी कुटाम आसा जालां वयतर आमकां जेजूस एकवट मेळटा की ना? आज हो एकवट जोडचो गरजेचो. बाबा स्टॅनीन बरें उतार दिलें तुमकां. हो दैवीक एकवट जोडचो ह्या दैवीक एकवटांत आसचें चड गरजेचें भाव भयणीन. आज मनीस संवसारांत तंबू बांदतात न्ही. संवसारांतले तंबू शाश्वत न्ही. पेद्रून कितें म्हळें ताबोर गुड्यार आमी 3 तंबू मारी आमकां न्ही कोणाक तो सरकार आसल्यांक संवसाराक हाडूंक पळयता. ओ पेद्रू संवसारी मनीस सरकार आशिल्ल्यांक संवसारांत हाडूंक पळयता वय मू आमी संवसारांत आशिल्ल्यांक स्वर्गाक व्हरूंक पळयता. फरक वो देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां कळटलें. सांजो वांजेला वस्व 17 आनी वळ 15 तावन ऐका जेजू कितें म्हणटा. हांव संवसारांत आसा वय पूण संवसार आसो न्हय म्हणटा. ऐका
जॉन चॅप्टर 17 वर्स 15 जावन संवसारांतले तांकां काड म्हण हांव मागिना पूण तांकां वायटात हांव राख म्हण हांव आमी मागतां सकट संवसारांत आसा वय मू आसांक ना खंय आसों दी हांवें सांगलां न्ही हांवें रावसो गांवतो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही हांवें रावसो गांवतो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसां पयनार जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या सर्वांक सांडून वेतेल्या सक्कड सांडून वेतेल्या कालच सकाळी तुमकां थोड्यांक कोण संगीताच्या क्षेत्रांत इल्ली अभिरुच घेवन आसा तांकां कळीत जाला के म्हणलो नांवार्दीक गायक गावपी बॉलिवूड सिनेमाचो व्हडलो गावपी सिंगर काल 50 आनी 3 वर्सांचो बोरांतलो बरो ताळो ताका आसलो आनी कोलकाता एका स्टेजच्या प्रोग्रामा वेळार एक मात ताणें गायन केलां मागीर ताका करूंक जावना तो फाटींग गेलो तर रावच्या त्या हाका हॉटेलाक आनी थंयच ताका मॅसिव हार्ट अटॅक जावन कालच अंतरलो कोणी चिंतलांगी कोण चिंतलांगी ताच्या थोड्या दिसां पयलें 3-4 दिसां पयलें पंजाबांत आनी एकलो भाव सिद्धू मुसेवाला म्हणलो ताका शूट कर जिशिमांतलो काल 28 वर्सांचो ताणें चिंतलांगी म्हजो संवसार 28 वर्सांचेर राखेर जायत म्हणून ह्या बाबा केकेन चिंतलांगी ताजो संवसार 50 आनी 3 वर्सांचेर राखेर जायत म्हणून आमकां कळीत आसा की तुजो संवसार केन्ना राखेर जाता मू पूण जाता की ना जाता की ना आज ना फाल्यां जाता की ना देखून हे मतीन दवरा भाव भयणीन देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा परत्यान वास संवसारांतले तांकां काड म्हण हांव संवसारांतले मागिना तांकां खाड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायटात हांव राख म्हण हांव वायट मागतां हांव तांकां राख म्हणून हांव मागता देखून आमी संवसारांत आसा पूण संवसारांत आसता पर्यंत जेसू हें मागोवंक कशी व्हरता तांकां वायट हांव राख देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सर वायट हांव राख आजय कोण राखता कोण मनीस राखता की तुका आनी म्हाका आमकां वायट हांव आमच्या भोंवतणी मुखल्या फाटल्या उजव्या दाव्याक आमच्या भोवारी कितले वायट आसा म्हणलें तुमी जाणात वय मू हांवें केदाळे देवाक घालूची कोण पळय अंतरल्यांत सौम्या तांकां आनी खंयचेय वायट लागीं येना तांकां आनी खंयचोय काळोख लागीं येना आनी तांकां आनी खंयचोय दुस्मान लागीं येना हांकां खंयची पिडा मारेकार पिडाय लागीं येना भुंयकांप येवं दी वादळ येवं दी तुफान येवं दी या बॉम्ब पडोवन दी तांकां कांय वय की न्ही केन्नाय तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन हें आसा जे आमी संवसाराचेर चिटकोन रावचें न्ही वायट हांव तांकां राख म्हणून हांव मागतां आयका मुखार जसो हांव संवसाराचो न्हय पळय आनी जेजूच म्हणटा आनी आमी संवसाराचेर जावं कशी व्हरता आमच्या हर एकल्याच्या मतीन आमकां संवसारच जाय संवसाराचेर संवसाराच्या जाग्यांक वस्तूंक आनी खाणाक जेवणाक न्हेसणाक आमी चिटकोन जीव कशी व्हरता न्ही जसो हांव संवसार असो न्ही तशेंच तेय संवसाराचे ते न्हय संवसारचे न्ही म्हणजे जेजू म्हणटा देखून हांव घालें सांगतना तुमकां म्हणून वो घालें संवसारान ना गी आमी कोणूच संवसाराचे न्ही यात्रिका आमी जावन आसा बासयल्या घावाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय माग यात्रिका आमी जावन आसा बासयल्या गावाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय संवसार असो न्ही ते संवसाराचे न्ही सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर देखून संवसारांत आसतना आमी कितें जायचें स्वता वरवीं आमी पवित्र जायचे त्या खातीर तुका म्हाका आमकां संवसाराक हाडला
कित्याक हाडला तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां रचलां देवान ह्या संवसारांत कित्याक अस्तित्वाक हाडलां हे सवाल तुका आनी म्हाका आमकां उपजाचे देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताने म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मोजा भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताने म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मोजा भरला श्वास जिवास संसाराक हाडला कित्याक संवसाराक हाडला तुका आनी म्हाका आमकां मनीस जावन संवसारांत आमी कित्याक आयल्या साबार आमी चिंतता बाय हे चान्स वी हॅव कम म्हणून नो बाय चॉयस वी हॅव कम मागीर फाटी थंयसर आमी वाचला न्ही जायते फाटी जुवांच्या त्या शुभ वर्तमानांत आवसो 15:16 जॉन 15:16 वी आर नॉट बाय काले चान्स वी आर बाय चॉयस ऐका तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना ना कोणेच आमी विंचून काडून आमी येवना संवसार आमच्या आवय बापायनी आमकां विंचून काडून आमी संवसाराक येवना एक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन हांगा कंताच तुज्या आवय बापायनी तुका विंचून काडूंक ना तुवें जावन खुद्दू विंचून काडून तुका संवसाराक हाडूंक नाय तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यान ताणे तुका म्हाका आमकां विंचून काडल्या विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें हांगा ही स्वता उगडापीन जाल्ल्या प्रमाणे कांतारां तुका आनी म्हाका आमकां सारकें समजतात न्ही पळय की न्ही ताणें विंचून काडला मात्र ताच्या मोगान भरला ताच्या कुरपेन भरला ताच्या सक्तेन भरला मात हांगा देवाचे उतर स्विकार केल्या वेळार ताच्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरला देखून वो एकवट हा संवसारांत आयच्या दिसा खंयसरी कोणी एकवट नात भियेन नाकात ही आमची भयण सिल्वी आनी तेजो पती आनी तांचे भुरगीं काल सांगा पावल्यांत खंय न्हू होन्ना व्हरता आयल्यांत पयलें ती दिवान कॉलाक गेली तें येना रितीराज फाल्यां येना पोरवां आसतली मागीर हांगा आयली न्ही आनी सांगलें ना थंय गेल्ले आमी थंय आज फाल्यां रितीर ना खंय ना कित्याक वर्सान 4 फावटी हांगासर मात 3 दीस सांगाता मेळचें बिरेस्तार शुक्रार शनिवार सांगाता मेळून वो एकवट आमी सोडोवचो वाडोवचो आनी एकवट जोडला म्हणल्यार आमी साक्ष दिवंक अवकाश हांगा वडोल बाबा स्टॅनीन सांगल्या बरें आमी हरिपुटी पवित्र आत्म्याक आमी हे देवून मागची गरज ना पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता वडोल सांगलें हांवें मिसाच्या सुरवेर सुवे बरी आमकां शिवयता आनी एकवट येता एकवट येता मागीर आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान आमकां देखून हांगासर आमी हर एका शुक्रार सोनार आमकां स्पेशल रितीर नाका न्ही वय की न्ही हर एका शुक्रार सोनार आमकां कोण एकवट येता हांगासर वर्सभर सगळें वर्सभर वय मू हांवें तुमकां सांगलां कॉरेजमाच्या दिसांनी बाबा स्टेटसर घालतले हांगा वळो थंय वळो हांगा वळो ह्या दिसांनी खंय वळत तूं ना पुराय सुकर गेला आमकां तशें गी वर्सभर हांगा वळटा की ना सर्गीत हांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीत हांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जिविताची झर जिविताची झर देता जिविताची वर्सभर हर एक दीस हर एक घडी हर एका वेळा हर एका काळा हर एका जाग्यार देखून आमी अशें आसाव कशें आसाव न्हंयच्या तडीर लायलेल्या किर्तनी एक वळी एक सांगता न्ही आमी कोण जावन आसाव न्हंयच्या तडीर वळाच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी ऐका किर्तनी एक वळी एक आनी 2 जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे कोण कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना कोण तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्य सांगता कोण या संसारी मनशां सांगता बसना बगार बघा रे सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान धर्मशास्त्रान देवाचे उतर ऐकोनच्यात सकाळी हांगा आयल्या वेळार मात्र न्ही घरा आसता नाही या पयनार आसता नाही काही आसता नाही कोण तो मनीस धर्मशास्त्राचेर संतोषता आणि दीस रात ऐका काही वर्सां एक पोटी न्ही काही हप्त्याक एक पोटी न्ही दीस रात ताचे धर्मशास्त्र ताचे उतार नियाळता तो भागी आणि तो
तो वाळत्या उदका देगेर तसलो मनीस दीस रात धर्मशास्त्र नियाळता तो दीस रात देवाचे उतार ऐकता तो मनीस वाळत्या उदका वालच्या देगेर उदका लागी लायलेले एका रुका बरी काही एक पटी म्हळ्यार स्पेशल खाणा म्हणटात तुमगे आज स्पेशल कळ्ळें मटन बिर्याणी तस जाल्यार स्पेशल न्ही भाव म्हणे देखून तू स्वता म्हाका उगडापी जाल्यार प्राण सांगलें न्ही खंय सर हाडून पावयला पयलें डिवायन वर्डा तावन डिवायन मर्सी तावन डिवायन कॉला तावन डिवायन कम्युनिटी तावन आतां वन इन क्रायस्ट क्रिस्त सवे एकवट हें तुमच्या मतीन दवरा हांगा येवन पावल्या हांगे क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा हांगे आयल्या हांगे रावल्या हांगे म्हणलें आनी जेजूच्या एकवटांत आमी आसा जाल्यार सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत हांव तुमकां सांगता म्हाका हांगा येयल्या वेळार मात्र एकवट न्ही खंय केन्ना आसल्यार म्हज्या जेजू सवें म्हज्या बापा सवें पवित्रात्म्या सवें त्रिएक देवा सवें एकवटांत हांव येता चलतां आनी हर एक करूंक शकता हर एक घडी सकाळी या 2 पारा सांजेर काम करतना या आनी 2 आसतना या जेवतना या आनी कितें धांवतना हांवें सांगलां बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा केन्नाय संतोष आज पवित्र आत्मा तुज्या थंय वस्ती करता वय जाल्यार केन्नाय कित्याक पवित्र आत्म्याचें फळ कितें गालात घरां पयल्या पत्रां वचो 5 वळ 22 सांगता पयलें आयका पवित्र आत्म्याचो फळ कितें पवित्र आत्म्याचें फळ पूण आत्म्याचें फळ हे मोग मोग संतोष संतोष आनी मोग आसल्या कडेन संतोष आसा न्ही मोग आसल्या कडेन खरो संतोष आसा वय मोग नासल्या कडेन संतोष काले आयस्क्रीम दिल्या मात्र नाल्यार बिर्याणी दिल्यार मात्र वय की न्ही मोग आसल्या कडेन हांवें एक व्हिडियो पळयलो दोगांय बसल्यात चेडो आयस्क्रीम खातात आयस्क्रीम खाताना बसून चेडू पळयता हांगा ताज्या आंगार कालें पडलां हो खाताना आयस्क्रीम हांगा घडलां दाखयता थंय हो तें पळोवन काडटा आनी लेवता ते ताणें म्हणटा मागीर वयर पळय म्हणटा वयर कावळो बसला ताणें केल्लें कितें भाऊ एंड्रू सांगता न्ही गुटखा म्हणून केल्लें कितें तुमचो संवसारी मोग इतलोच तुमी एकामेका कावळ्याचो गुका वयतात ते दोळा आयस्क्रीम खाता नासलो संतोष हें केल्ल्या उपरांत पूण जेजू थंय तसो न्ही जेजू थंय संतोष आयस्क्रीम नाटल्यार संतोष वय पोट भरून जेवंक नाटल्यार आमी सकाळ सांज मुसार हांगा आसता आतां ह्या दिसांनी जेवण स्पॉन्सर केल्लें आसा फाल्यां परवां 3 दीस बरें आसा मात न्ही उरल्या दिसांनी आतां येवच्या शुक्रार शेनवाराचें सुमार 2-3 म्हयने मुसार जायत ते मुखार येयल्यात नाजाल्यार आमकां जेवण नाटल्यार आमकां कांय फरक पडटा कित्याक पवित्र आत्मो दिता तो संतोष देखून देवाचें रास म्हळ्यार तें हेपटी वाचून काड रोमाकारां पयल्या पत्रांत अवसो 14:17 रोमन्स चॅप्टर 14:17 खरें रास देवाचें रास तुवें आनी हांवें आमी जोडला म्हणल्यार अर्थ देवाचें रास म्हळ्यार कितें खावच्यांत आनी जेवच्यांत ना म्हणटा देवाचें रास ऐका रोमन्स चॅप्टर 14:17 कित्याक देवाचें रास खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना देखून खावंक पियोवंक सोदिनाकात भाव पयलीं हांवें सांगलां जेचे एकवटांत आसा जाल्यार सेरेमनी ಕೂಡ ಏನಾಗುತ್ತದೆ ಆರಾಮನೆ ಆಗುತ್ತದೆ कोणाच्या एकवटांत असल्यार तूं खरेंच सम्याच्या एकवटांत आसाय बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसाय तुजें जैल कितें जाता तुका रावळेर आज सबार जाण ती बापा पुता पवित्रात्म्या एकवटांत नान देखून ल्हानशे कागडींत एकसुरपण निरासपण देदस्पर जातात कित्याक देदस्पर जातात सरस्पराक सांडला कित्याक देदस्पर ना सरस्पर हय आनी जेन्ना ना सरस्पर एकामेका परस्पर कितें जाता राग होगे मसोर लढाई झुम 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 एकवटान नातल्या वेळार देखून हांवें सांगलें खातर कितें करता खातरता विंगड करता दुस्पटायता आनी बेसांग करता
पूण आज कितलें गरजेचें पळय. पूण आमकां तशें न्ही. हांगासर वो एकवट आमी जोडला, एकवटांत आमी आसाव देखून आमकां कितलेंय देवाचें उतर आयकल्यार पुराय सावन भोगना. न्ही वास आतां देवाचे राज देवाचें राज खावच्यात आनी पियोवच्यात खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापुन्ना आटापुन्ना बगार बगार नीत नीत समाधान समाधान आनी पवित्रत्व दिता. पवित्रत्व दिता. तो संतोष भोगच्यान पवित्रत्व दिता. तो संतोष पवित्रत्व भोगच्यान दिता. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ. बराचे देखून तो आयल्यात बॉम्बेतावन आयल्यात, आमच्या गोंयांतावन आयल्यात, कारवारतावन आयल्यात, अर्नावरतावन आयल्यात आनी थोडी आज येवची आसात. आनी एकले आतां ट्रेनर आसा 12 वरां उडपी पावता, धांवन येता पावता. म्हज्या दुवेक सांगलें 3 दीस म्हाका सुकोवंक नाका. ताणें सुकोवन कालची हें काडल्या टिकेट काडल्या पोर्टची काडच्या बदलाक म्हणून. कित्याक भाव भयण, कित्याक हांव तुमकां सांगता, हो संतोश संवसारांत मेळना. ही शांती, हें समाधान संवसारांत खंडीत मेळना. देखून आज आमी इतले दादोशी, इतले संतोश भरीत, इतले मोगान मायपासान भरलेले. करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मायपासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मायपा. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. पळय न्ही, सोम्याच्या एकवटांत आसले जाल्यार आमकां कांय ना. न्ही मरी सोम्याच्या पांयताळ बसल्या वेळार तिका कसली पिकेर आशिल्ली. पूण कोण सोम्याच्या पांयताळां नातली तिका पिकेर आशिल्ली. कोणाक? मारताक. खंय कुजनात, डण्ण डण्ण डण्ण. ताका सांग, मेस्त्री ह्या म्हज्या भयणीक सांग. कितें सांग? उठोन म्हाका कुमो करूंक इल्ली आयदनां दिवंक. पण जेजून कितें म्हळें? आमी वाचता न्ही, सॉरी, लूक 10:38 लुकास वांजेला वसवर 10 आनी 30 आनी 8. जेसू आनी ताचे शिस पॉयंटकन वेतना एक हाळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरांत घेतलो. तुमी थोडे फावटी आमकां स्वागत करतात. आमकां घरा पळयता, आमकां भायर बसयतात, तुमी भितर आसतात. मागीर बसून बसून पुरो जातना खंय मागीर जेवण जालें जेवा म्हणटात. जेवण जाल्यार आमी म्हणटा जायत जेवल्या वता म्हणटा आमी. न्ही तितलेंच न्ही. हांगा मारता तेंच करतात. आनी कितें केलें, मारतान जेजूकान ताच्या शिसांक घरा पळयलें. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां सशीं बसून. मोरी सोम्याच्या पांया तळ बसून आसा. तिका जेजू जाय. मारता कोण जाय? दुकोर जाय, पुंकाट जाय, बकरो जाय. ह्या न्ही आनी कितें जाय? पळया न्ही पळया, मोरी कितें आशेता? तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे सोंगी हांव गायतलो, हांव फाटी सरसोना. तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटी. पळय आनी कितें पांयां तळा बसल्या. पूण मारता कितें करता? पूण मारता जायती सरबाराय जायती सरबाराय. साबारपुटी न्ही आमी जायती सरबाराय करता. लेखावरती सरबाराय. म्हणजे एका कंतानांत आसा न्ही, खंयसो तावन तूं आयिल्लो, कोणे तुका रोसलो, चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय बाबा. कित्याक तुजी लढाय, कसली तुजी बाडाय, कित्याक ही सरबाराय, कोणाक हें? कित्याक तुजी लढाय, कसली तुजी बाडाय, कित्याक ही सरबाराय. सरबाराय करता मात्र न्ही, मुरये कडेन लढाई करता. कोण?
देखून तर नाव दवरला मारता म्हणून. उठल्या बसल्या का बसल्या मरी की आणि जेजूकडे उलवच्या मरीकडे उलवच्या जेजू की हां ते मारता म्हणल्या नाव नाका नाव आता कित हा आता ती किती म्हणता. आणि जेजू सशीन येऊन म्हणाली, सौम्या सौम्या म्हजे भयणीन म्हाका एकले कसं वावरूंक सोडला. बोल्यांनी संवसाराची कंत कितें गावचें कितें जेवचें कितें रांदचें कितें न्ही हर एक ताका ताका वेळ आसा भाव भयणीन. ताणें बसून मारतना मरयन दोगांनी बसून जेजू कडेन उलोवन मागीर जेजू एकूच नाका पोवन येयलें जाल्यार जेजू बरी मासली बाजून दिता वय मू दिवन अशी सांगता न्ही बाजून हें ह्या मारताक खबर ना. वडोल भाव त्याने सांगलें न्ही तूं आसलो तर म्हजो भाव मरतो ना आसलो म्हणून दुबावी देखून तिका सांगलें तूं सत मानशें तर जुवांक समाजाला वचून 11:40 जेजून मारता कितें म्हळें जॉन 11:40 जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. आज मनीस सत मानिना देवाचे उतार सत मानिना देखून तो आज महिमा देखानात. हांव सांगता तुमकां 27 वर्सां पयलें 27 वर्सां पयलें देवाचें उतार हांवें सत मानलें हेंच उतार म्हाका आयिल्लें. हांव विजयवाडा तावन हैदराबादर रातीच्या ट्रेनार पयन करून आसता 2 वरां म्हाका उठोवन जेजून दिलें उतार हें उतार. पुता तूं सत मानशी तर आज तर म्हणजे उतार तूं सत मानशी जाल्यार तूं महिमा देखतलोय म्हणून. आनी त्या दिसता हांवें सत मानलां आनी हांवें 27 वर्सांना देवाची महिमा पळयल्यात. देवाची महिमा 27 वर्सां कळनासतना ओ वावर हांवें सांगलें कितल्या रितीर मंदिरांनी खाली वो देवाचे उतार दिवचो वावर न्ही सिंगल हँडेड म्हणल्यार बरी सगळी वेवस्था सगळें कन्स्ट्रक्शन सगळें कितें म्हणटा बांदप सगळें डेव्हलपमेंट सगळें फायनान्स सगळी तरबेती सगळ्या टिमाक सांगात हाडूंक ही महिमा न्ही तर आनी कितें संवसारी मनीस करूंक जायना करूंक शकना हें काम पवित्र आत्म्याचें. पूण केदां साद्य तूं सत मानशी तर बिलीव यू डाऊट यू आर गेट आउट. हे कदाळा मतीन दवरा इफ आय बिलीव आय विल द मोमेंट आय डाऊट आय विल बी आउट. देखून हांवें सांगलें कितें म्हळें खंयचें तें दुबाव पयस कर भावार्थ घट कर दुभाव पयस कर वायटा वेगनांतलें सदांच तूं भावार्थ घट कर दुभाव पयस कर वायटा. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रां 3:18 भावार्था वरवीं जेजूक तुमच्या काळजांत तुमी येवंक वाट उक्ती करा. एफिशियन्स चॅप्टर 3:18 कितें म्हणटा एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रां 3:18 अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. बाबार्थ ना जाल्यार काले बरें मागीर वाट लायली म्हणटात बळे अशें परतन वाच अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. तर म्हज्या काळजांत जेजून येवन बिडार केली जाल्यार तुमचो भावार्थ उपकारताय. कोणाक भावार्थ आसाजे म्हाका भावार्थ आसाजे जाके वा बरी हांवें पळोवंक खुशी वरीचे जाके वा बरी हांवें आयकूंक खुशी वरीचे जाके वा बरी हांवें त्या रुमडेच्या रुकार वचून बसूंक खुशी वरीचे जाके वा बरी हांवें तशें खुशी वेल्यार मात जेजूक पळोवंक जेजूक आयकूंक तेदा जेजू कितें म्हणटा सकला देव तुवें खुशी वेल्याय म्हाका पळोवंक तुवें खुशी वेल्याय म्हाका आयकूंक ते दाळा सकला देव हांव कितें करता लुका संवंजेला वचून 19 आनी वळ सो कितें म्हणटा जाके वा सकला देव वेगी सकला देव तोडो करिनाका गळाय करिनाका फाल्यां फाटी घाली नाका आज उतार मेळ्ळा तर आतांच सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा. फाल्यां न्ही आज म्हाका अपॉइंटमेंट आसा देखून फाल्यां हांव तुमगेर येता वय मू जेजूचें अपॉइंटमेंट फाल्यां परवां न्ही भावा भयणीन आजच देखून हांवें सांगलें सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज
आयलो फाल्यांनी आज सोमी देव म्हज्या घरा आज आय राय सर्गीन समोर सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीन आजच त्या सोराकी जेजून म्हळें हांव सरकार गेल्ल्या उपरांत तुका मागीर पळयता विसा धाडटा म्हणलें की आजच तूं म्हजें सांगता आं आज हें उतार तुमी कितें म्हणटा पातयेचें मानून घेवचें आजच म्हाका जैत आजच म्हाका बोलायकी आजच म्हाका देवाचो आशिर्वाद आजच म्हाका धैर्य आजच म्हाका बळ आजच म्हाका जेजू थंय पाल्या न्ही कित्याक आतां पाटये एफेस घरांतल्या पत्रां 3:18 अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार त्या करून, काळजांनी क्रिस्त बिडार करून क्रिस्तच्या मोगाची रुंदाय ताच्या मोगाची रुंदाय आणि लांबाय, ताच्या मोगाची लांबाय उबाराय आणि ताच्या गुंडाय मोगाची उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापूंची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक वडोली सांगला बाबा आस्तानी जेचो मोग असो अनुभव जाल्यार हेरांचो मोग कांयच न्ही कापाटी मोग तो आनी कालो कोलो स्वार्थी मोग तो मेळ्ळ्यार मेळोवन दी आयल्यार येवन दी म्हणलो मोग तो पूण क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मीत ना लो क्रिस्ता कावनेन तावून कुर्सार पर्यंत मोग ताणें केल्लो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्त तो मोग आपणाया तो मोग जोडा त्या मोगान जिये आनी पळया आमी संवसाराच्या खंयच्याच मोगाक अशें ना खंयच्या खाणा जेवणाक या खंयच्या वस्तूंक आनी खंयच्या की पदवेक अधिकाराक आमी आशेवचें ना देखून मारियाक तो मोग मेळ्ळो देखून जेच्या पांयान तळा नाजाल्यार एक दीस तुमी सुरसुतात वैगिनीक पळया आतां पाटये हेच्या शुभ वर्तमानाक मुखार आयका जो संवंजला वस्वर 17 16-17 जावन गी मुखार 17 जाले 18 जशें तुवें म्हाका संवसारान धाडलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारान धाडल्यात पळया न्ही आतां ऐका जेजूक संवसाराक धाडिल्लो कोणी जेजूक संवसाराक धाडिल्लो शब्द मनीस वडोली ताजो उल्लेख केला हाज्या पयलीं जायते फावटी शिकोवणें सांगला देव वय तर देवाक जल्म ना देव म्हणल्याक मरण आनी कोणाक की देवाक जल्म आसा जाल्यार तो देव न्ही देवाक मरण आसा जाल्यार तो देव न्ही देव अल्पा ओमेगा पयलो निमाणो अरमंत सृश्टी रसच्या पयलेच तो आसा आनी अनंत तो आसा गमुजवाडान तो जियेता अमर तो शाश्वीत तो सदांकाळ तो केदींकच देवा विशयान उलयतना जल्मा विशयान मरणा विशयान तें तुमकां चिंताप आसा जाल्यार तुमी सत नेनात देव जल्माता गी जल्माता जाल्यार तो देव गी देव मरता गी मरता जाल्यार तो देव गी आज ही सत अशें जाना जायचे भाव भयणीनो देखून देवान बापान पुताक धाडिल्लो तशें हांवेंय तांकां संवसारान धाडल्यात संवसारांत धाडल्यांत वाडल्यांत न्ही देखून जेजू कितें करता ताच्या शिसांक संवसाराक वसा शिसांचे वसा परजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगाता आतां आनी धाडल्यात मार्क सुवांजेला वस्वर 15:16 मार्क चॅप्टर 16:15 सॉरी मार्क सुवांजेला वस्वर 16:15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आमकां वसोंक धाडला बसोंक न्ही देखून हांगा जेजू कितें म्हणालो जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव म्हज्या शिसांक धाडटा ती वळ वास 18वी जशें तुवें म्हाका संवसारान धाडलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारान धाडल्यात आनी ते सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक हें गरजेचें आज सत जाना जाल्यार मात्र आमी ताच्या सेवेक भेटयलेले जाता आज सबार सेवेंत आसा सत नेनात ती सेवा न्ही भाव भयणीनो
सत जाणा जाल्यार पण हांव करतां सेवा म्हज्या जेजूची सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका स्वता वरवीं ते तुज्या सेवेक भेटयलेले जावं देखून आज म्हाका सत उगडाप्यान जालां देखून हांव भेटयलां हांवेंच भेटयलां आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू सत जाणां जालां देखून आज म्हजी सगळी जिणी हांवें ताका भेटयल्या नाजाल्यार हांव संवसाराक संस्थ्यांक आनी खंयच्या संवसार कामांक भेटयता आसलो आज जायतो लोक संवसारांतलो सत नेनात देखून तांणी तांची जिणी सोम्याच्या राजा खातीर क्रिस्ताच्या त्या राजा खातीर भेटोवंक ना संवसारा खातीर भेटयल्या हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक आज सोम्याच्या सेवेंत आसले हांगासरले भाव भयणी सत जाणां जावन तांकां तांणी सेवेक भेटयलां कित्याक दुसऱ्यांनी भेटोवंक ना कित्याक तांकां आनी सत कळीत जावंक ना तुमकां दुखता जावंक पुरो वयनी आमी आमकां सेवेक भेटोवंक ना पूण कोणाक सत कळीत जालां तांणी सेवेक भेटयलां खाली हांगा देवाची उतार दिवची मात्र सेवा न्ही गायन करची मात्र सेवा न्ही संगीत खेळची सेवा मात्र न्ही हांगा थंयसर वाचची सेवा मात्र न्ही पूण ह्या सोम्याच्या ह्या सुवार्थ खातीर जायत्यांनी त्याग केला जायत्यांनी दान दिलां जायत्यांनी उदार म्हूण दाखयलां जायत्यांनी त्याग करणं आज तुमकां हांव उक्त्यान सांगूंक खुशी वता म्हाका हांव निजाक विजमीत पावलो कित्याक 2 हप्त्या पयलीं म्हाका अवकाश मेळ्ळो हांगासर तीन दोगांय काम करनासलें शांती आनी ताची ओलिशा मागीर ती बसार राखून आसली आमकां उठपी वचोंक आसलें देखून ह्या गोंयच्या भावां सांगत तांकां घेवन गेलो मागीर तांकां थंयच लागीं न्ही सांते काटे म्हूण घरा पावून आयलो घरा पावून वचून मागणें करून घर तिके पळया म्हणटाना हांव विजमीत पावलो जायते फावटी हांवें म्हाका कळीत आसा ह्या कुटुंबान हेरांक कुमक केल्या पिडेस्तांक कुमक केल्या कोणा कडेन आसा तांकां कुमक केल्या पूण तांच्या घरांत खुद्द तांकां न्हिदोवंक कटली नात आतां हांवें ती धरणी न्हिदतात हांवें विचारलें घर आसा पूण तुमकां न्हिदोवंक ना फादर आमी ल्हानता धरणीर न्हिदल्या मागीर धरणीर न्हिदोवंक न्ही म्हणाली मागीर मांद्री येना वय मू पूण आमकां अवकाश मेळटना एक बरें काम करूंक जेजून आमकां दुसरें दिलां जेजून शांती दिल्या समाधान संतोश भुरग्यांचें बरेंपण पळोवचें गोवाक बरें काम करता तें दिलां आमकां तें पुरो धरणीन येतात पूण कोणाच्या घरा खाट्यो आसा ते कोणाच्या घरा बरी किटली आसा ते बरें बेड आसा तांकां ती कुमक करनासता त्या दाळ म्हाका सांगलें आसल्यांक खाल्याक दितात गी म्हळें समजून घेया आमचो त्याग नासतना सेवा ना सत नेना आसतना आमची सेवा ना सता वरवीं तुज्या सेवेक ते समर्पीत जाल्ले जावं वाचती वळ सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले तुज्या जावच्याक सेवेक ती भेटयलेली जावच्याक तांचे पसोत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां पळया न्ही ताणें भेटयला देखून ताका पळोवन आमी आमकांच भेटयचय समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जावन म्हजें सर्व कानीक जावन समर्पित हांव जेजू समर्पणाची जिणी केदाळा 7 जाणां जाल्ल्या वेळार त्यागाची जिणी केदाळा 7 जाणां जाल्ल्या वेळार देखून जेजूचे खरे शिस्कोन 7 जाणां जावन तांची जिणी ह्या सर्गीच्या राजा खातीर सोम्याच्या त्या माना खातीर महिमे खातीर कोणें भेटयल्या ती जावन आसा सेवा कोणी पळोवच्या खातीर इल्लो काल सांबाळ मेळटा म्हणून इल्लो आदार मेळटा म्हणून तसली सेवा न्ही म्हज्या सोम्याच्या सेवेंत हांव आसा दावीद राय म्हणटा न्ही कीर्तन 84 वळू 10 सोम्याच्या हुंबरार ऐका तुज्या आंगणान काडसो तुज्या आंगणान काडसो एक दीस साम 84 वर्स 10
दुसरे कडेन दुसरे काडच्या कडेन काडच्या 1000 दिसां हजार दिसां प्रासड चड बरो नसत्यांच्या तंबानी आता रावचे एका ह्या प्रास संवसारांत नश्ट सांगाता बस्ट जाल्ल्या सांगाता वेस्ट जाल्ल्या सांगाता रावचे प्रास रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या म्हज्या घरात देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचे चड बरें उबे रावंक म्हणल्यार पुरो म्हणटा दावीद राय भितर येवंक जायना जाल्यार म्हणणी हुंबरार थंय मागण्यासारच्या हुंबरार उबे रावंक म्हणल्यार पुरो म्हणटा आज तें तुजें म्हजें आमचें भाग इल्लीशी सेवा करून तुका म्हाका आमकां अवकाश मेळ्ळा तरी हें तुजें म्हजें आमचें इल्लो त्याग करूंक इल्लो सॅक्रिफायस करूंक इल्लो दान दिवंक तुका म्हाका आमकां अवकाश मेळ्ळा तरी हें तुजें आनी म्हजें आमचें देखून आज पळया न्ही गे आतां पाटी ते स्वता वरी तुज्या सेवेक भेटयलेले जावं हांचे पसून मात्र हांव मागिना आतां एका हांचे पासत म्हज्या शिसां पासत मात हांव मागिना बागार हांचे उतर आयकून शिसांचे उतार आयकून म्हाका सत म्हणटल्या पासोती पळया न्ही हांगा देवाचे उतार दिताना हे उतार सत म्हणटल्या पासत कोण मागता हॅलो हांगा हांव या भाऊ देवाचे उतार दिताना ते उतार आयकून सत म्हणटल्या पासत कोण मागता जेरी मागना स्टॅनी मागना अँड्रू मागना विक्रम मागना कोण मागता पळया न्ही केन्ना आमी आयकलांगी उतार आयकल्यार मुतीक वेलांगी ती वळ परत वास हांचे पसून मात्र हांव हांचे मागिना पासत हांव मात्र मागिना बागार हांचे उतर आयकून हांचे उतार आयकून म्हाका सत म्हणटल्या ताका पासोती आता म्हजे उतार आयकून हांव उतार दिता म्हाका सत मानना नाका हे उतार आयकून कोणा सत मानता ताका सत मानतात तर पासोती हांव मागता मागता तो मागता तुका देवाचें उतार आयकूंक मेळटा आनी तुमी सत मानल्यार पुरो कोण खुश जाता मुगांबो खुश हुआ म्हणल्यार बरी कोण खुश हुआ मेरा येसू खुश हुआ अब्बा अरे तुम्ही कितें समजवना देवाचे उतार तुम्ही आयकल्ल्या वेळार स्वीकार केल्ल्या वेळार कोण खुश हुआ येशू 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 खुश हुआ लो उबी रावता देखून पळयांनी सत मानच्यांत आसा सत मानचें म्हळ्यार सत म्हणून मानून घेवच्यांत आसा मागता आनी कितें करता बापा ते सुमेस्त एक जावं जिजो आशा थंय कत्त बांबयनी हे संघ हे संस्थे हे धर्म हे भासो ह्यो कितें जनांग ही राष्ट्रां हे नाका जेजूक ताका कितें जाय बापा ते सुमेस्त एक सोमेस्त एक जावं तूं म्हजे थंय कशें तूं म्हजें थंय हांव तुजे आनी थंय कसो हांव तुजें थंय एक जावन आसचे एक जावन बरें आसलें बरें तेय आमचे थंय आमचे थंय ते एक जावन न्ही धर्मांत ही सता म्हाका कळी जाल्या उपरांत धर्म ना संस्थो ना संघ ना समाज ना कुटाम ना जात ना कात ना हांव पातयेना हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार कसो तूं म्हजें सवें कसो हांव तुजें सवें कशें आमी एक जाल्या तशें तेय आमचे थंय एक जावन आसूं देखून बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा देखून तुमकां एकच खुशी आसूंक जाय हांवें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा जाय आनी तूं बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार कोण बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा ते तुजे सवें एकवटा देखून सी एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका घेत एकाच काळजान तुजो मोग करता दैवीक कुटाम वो एकवट जेजू मागता त्याच खातीर एकवटा खातीर आनी आमी त्या एकवटा खातीर आमी वावरच्या बदलाक आमी संवसारांत आमचें आसना गे पोरी परत्यान तें जेसूदासाचें कथार म्हाका मल्याळमांत कोणी फॉरवर्ड केलां मल्याळमांत म्हणूंक म्हाका येना पूण ताजो अर्थ तुमकां सांगता देवान मनशाक रचलो देवान मनशाक रचलो मनशांनी धर्म रचले धर्मांनी देवाक रचलें आज मनीस देवाक विसराला खऱ्यांनी जा देवाक विसराला आपणे केल्ल्या देवाक देव न्ही जाल्ल्याक आज देव म्हणून मानता कितलें सत आसा पळया देवान कोणाक रचलो मनशांक रचले मनशांनी कोणाक रचले
धर्म रचले. मनशांनी कोणाक रचले? धर्म रचले. आणि धर्माने कोणाक रचल्यात? देवांक रचल्यात. देखून मनीस आज खऱ्यांनी देवाक रचणाराक वळखाना. रोमाकारां पहिल्या पत्रांत आवस्वरी 1 आणि वळी 21 म्हणून खंय ती 21 की 23 वळ रचणाराक ते वळखातले जाल्यार 21 21 देवाक ते रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 21 देवाक ते वळखतले देवाक जाल्यार ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हण तो देव म्हणून ताका फावो तो मान दिव ताका भाव तो मान दिवंक वा अर्गां दिव ताका अर्गां दिवंक ताणी इन्कार ताणी केले इन्कार केलें. तशें जाल्ल्यान तशें जाल्ल्यान सर्व तांचे चिंता सर्व तांचे चिंताप व्यर्थ जाले. व्यर्थ पळ्यान गे तुजी सर योजना व्यर्थ चिंताप व्यर्थ तुजी सर खामा व्यर्थ तुवें कितें केल्यार व्यर्थ. खऱ्यांनी देवाक वळखल्या शिवाय तूं कितें केल्यार व्यर्थ. वडोले सांगला बाबाश्टांनी दाखवाले स्वामी एकवटलेल्या शिवाय आम्ही केले सगळे व्यर्थ. म्हजे शिवाय तुम्ही कांयच करूंक जो म्हणजे 15:5 हांव दाखवाल तुम्ही फांटे म्हजे शिवाय एकवटलेल्या शिवाय म्हज्या एकवटांत आयिल्ल्या शिवाय तुम्ही कांयच केल्यार व्यर्थ. ऐका वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता. आतां कितें मागलें जेजून बापा लागीं बापा जसो तूं म्हजे सवें आनी जसो हांव तुजे सवें आसा तशें ते आमचे सवें. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय कोण रावता म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव आनी रावता जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. आमकां असं विचारया संवसारी रितीन न्ही संवसार रितीन फळ दिवंक. काल हांवें एक पयले येताली मागण्याक. काल हांवें ताजे कुटुंबाचो फोटो पळयलो स्टेटसार. पोटापट 5 जाणां आसात. 5 बोटांक 5 जाणां भुरगीं. भोवशे 1 वर्साचें फरक ना गे म्हणून. तो येतेच फळ न्ही भिये नाकात. तो येतेच फळ न्ही. सभाजान तशें चिंतात व्हडलें कोट आमटा न्हू व्हडलो फळ दिला म्हणून. फळ पवित्र आत्म्याची फळां मोग संतोश मागीर कालें आसा न्ही कितें ती फळां पवित्र आत्मा तुजे ती येवन बिडार करतना ती एक पिटी वाचून काड. गलातकारां पहिल्या पत्रांत 5:22 गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22. पूण आत्म्याचें फळ ही ही फळां तेच फळ दिवचो म्हळ्यार कसलीं फळां? मोग मोग तुजे ते वाडाचे सडाचे. मोग सगळ्यांक खाली तो एकल्या दोगांक न्ही आय लव यू म्हणून. मोग सर्वांत मोग संतोष संतोष सगळ्यांक सांगता मेळून समाधान समाधान सगळ्यांक तुका एकल्या मेळ्ळ्या पावना. सगळ्यांचें समाधान आनी सोंसणीकाय सोंसणीकाय सगळ्यां सवय दयाळाय दायळाय सगळ्यांक बरेंपण बरेंपण जोडीचे हे सगळ्यांक विश्वासीपण विश्वासीपणाची जे सर्वां कडेन बळेपण बोळ्यापणाची जे सगळ्या मुखार स्वदमन स्वदमान खंयच्याय परिस्थितीन ती सेल्फ कंट्रोल स्वनियंत्रण स्वदमन आसाची. परिस्थिती खंयची आसूं दी. हांव आलतार आसतना सांतेन भोंवतना हांव पुट्टू सांत न्ही गे स्वदमन सेल्फ कंट्रोल म्हणटा आमी. देखून फळां म्हळ्यार अशीं येतेच फळ दितेल्या. आतां फाटी कितें म्हळ्यार बापा तूं म्हजे सवें हांव तुजे सवें आसलें बरें ते आमचे सवें एक जावं अशें तुवें म्हाका धाडलोय म्हण संवसारान सत मनचे पासोत ते सोमेस्त एक जावन आसूं. पळय न्ही देखून ते जेजूचें काम देखून आमच्या वेबसायटार तुमी उक्तें केल्यार तुमकां सुरू वाचूंक मेळटा. डिवायन मिशन सोसायटीचें काम कितें? टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट. वेबसायट तुमी ओपन करा आमची DMS आनी पळयात आमचो उद्देश कितें डिवायन मिशन सोसायटीचो शेवट कितें उद्देश कितें तें बरोवन घाला पयलें. टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट. जेजूचें मिसांव मुखारसून व्हरचें कसका. आनी जेजू हांगा कितें मागता ते आमचे सवय एक जावं आनी तूं अशें तुवें म्हाका धाडलोय म्हण संवसारान सत मनचे पासोत ते सोमेस्त एक जावन आसूं. देखून सोमेस एक पडल्या मात्र जेजू खातीर मात वावरा भाव भयणीन. वडोले सांगला भावान उल्लेख कर. सत जाणा जाल्यार हें संपूर्ण सत. जेजू एकलोच मध्य आसता बापा आनी आमचे मदें आनी कोणी मध्य आसनात. ते आसल्यार मोदे आसात मध्यस्थ न्ही. आमकां कोणा अडकळ जावन आसात अडचण्यो जावन आसात आक्काडे जावन आसात आडांबे जावन आसात मोदे आसात. देखून तुजे मदें आनी जेजू मदें कोणाक आस? तुजे मदें आनी जेजू मदें कोणाक आस? तुज्या घोवाक सयत येवंक सोडिनाका या तुज्या बायलेक सयत येवंक सोडिनाका. तुजे मदें आनी जेजू मदें जेरी मदें न्ही भियेनाकात. तुजे मदें आनी जेजू मदें कोणाक येवंक
तसो आसा जे तुजो संबंध जेजू कडेन. बापा सवय पूत एकवटल्या बरी तुवें बापा आनी पुता सवय एकवटलेल्या वेळार कितें जाता मुखार ऐका. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. ते दाळा जेजूक जाल्ली महिमा आमकांय जातात. जेजूक महिमा जाली केदाळा बापान म्हळें ओ म्हजो पोत, ओ म्हजो मोगाचो पोत, ओ म्हाका मानवाला वय मू जेजूक महिमा जाली की ना. तशेंच तूं बापा पुता सवय एकवटल्यार तीच महिमा तुजी जातात. ओ म्हजो पोत, ओ म्हजो मोगाचो पोत, ओ म्हाका मानवाला. आनी देव तुजो मोग करता मात्र न्ही, तो तुका हर एका तुज्या गरजान पावता, तुका राखता सांबाळटा. देखीन अशें गरजेचें. बापान दिला पोता अदेन, पोतान केला आत्म्या अधीन. बापान दिला पोता स्वाधीन, पोतान केला आत्म्या अधीन. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. केन्ना नाही संतोष. पळया जेजू कशें मागता पळया तुज्या खातीर, म्हज्या खातीर, आमच्या खातीर. आमी एक जावच्या खातीर. आनी त्या दोळा ताजी महिमा तो आमकां दाखयतालो. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. पळया न्ही गे जेजू आमचे थंय, आमी जेजू थंय आसतना बाप आमचे सवय आसा की ना. बाप आनी पूत एकवटल्यात. हांव आनी तूं जेजू सवय एकवटतना बाप आमचे सवय एकवटता की ना. जुआंव सुवांजेला वचर 14:23 ऐका. जॉन चॅप्टर 14:23. जुआंव सुवांजेला वचर 14:23. जेसून ताका जाप दिवन जेजू म्हळें, ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग कोण करता म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर तो पाळटा. म्हजे उतार पाळता. तवळ तवळ म्हजो बाप म्हजो बाप ताचो मोग ताचो करता. मोग करता. आनी आमी दोगी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतली. हांव आमी दोगी म्हळ्यार कोण. बाप आनी पूत आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतली. हांव तुवें हांगा तेंच मागता जेजू. हांव ऑलरेडी तुजे सवय आसा बापा. ताणें म्हजे सवय आसल्यार जालें. ते धाळ बापी ती वळ आसा आतां परत्यान. हांव तांचे थंय तवळ म्हजो बाप हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण ते तरान धाळ एक मात जावं. आमचो एकवट संपूर्ण. देखून थोडे आसात बेजार करिनाका ते. थोडे तुमचे भितर आसा जावं पुरो खाली बापाक मात वळखोवचे. यहोवा यहोवा यहोवा. थोडे काल न्यू लायफ म्हणून खाली जेजू मात धरन आसात. आनी थोडे पेंतेकोस्त म्हणून कोस्ताक मात धरन आसात. साबारांक पळयलां हांवें. हांगा पळया न्ही भाव भयणीनो संपूर्ण कितें वाचलें तें संपूर्ण एकवट केदाळ जाता. हांव तांचे थंय हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे तूं थंय म्हजे आसून थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तांचो तरान एकवट संपूर्ण जाता. त्या दाळा मात्र कोणाची शिकोण आयकोन वो संपूर्ण एकवट जोडलो तुमी होगडाय नाकात म्हणजे हांवें. आनी हाजे विशयान हांवें गुंडायन तुमकां शिकोवण दिल्यात. आमकां कोणाक हर एकल्याक बापाच्या सारकें आसो, पुताच्या सारकें आसो आनी पवित्र आत्म्याच्या सारकें आसो ना गे. जेनेसीस चॅप्टर 1:26 साबार जाणांक एक सत कळ्ळी जाल्यार म्हाका पयलें उगडापें जाल्लें सत हें. ऐका ताजे उपरांत पुराय गूड टू मिस्टर सता एकूच उगडापें जालें म्हाका. जेनेसीस चॅप्टर 1:26. आनी देवान म्हळें, देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारकें आसूं. मुजस्स म्हणून ना देवान एकलो जाल्यार मुजस्स म्हणटा आसलो. आमच्याच म्हणा म्हळ्यार एकलो आनी दोग चड आसात म्हळ्यार अर्थ. आमच्या स्वरुपाचो आमच्या सारकें आसो. मनशाक आमी करुया मनशाक न्ही मनशाक एका मनशाक रचुया. आमच्या सारकें आसो मनशाक म्हळ्यार मनशा तें आमचे सारकें आसा. कोणाचें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें. बापाचें सारकें कितें सत वय मू. पुताचें सारकें कितें मोग. पवित्र आत्म्याचें सारकें कितें बोळ. तुज्या कुडींतच तुवें हो एकवट जोडलाय तर तुजी मोतीन तुजी जन्माय तुका सत तुका चलयता. काळजान तुजो मोग शांती समाधान तुका बुजयता आनी कुडीन तुजें बोळ सकत भलायकी तुका चलयता म्हूण तुका कळल्यार तुजें तें इंत हो एकवट आसा म्हूण समजता वय मू. त्या सरी ते आत्मीक एकवट जोडीचे म्हळ्यार असो भाव. बापी म्हजे सवय पोती म्हजे सवय पवित्र आत्मय म्हजे सवय बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत हांव आसा तर देवाचे उतार सत आरोपार म्हाका चलयता. जसो मोग मोग आरोपार म्हाका बुजयता. मातने पवित्र आत्मो ताच्या स देण्या मुखांतर फळां मुखांतर आनी सत्या मुखांतर म्हाका हर एका म्हज्या गरजान पावता. होली ट्रिनिटी त्री एक देवा विशयान हांवें दिली शिकोवन ऐका. ते जाल्यार तुमकां समजता गुंडायन ती शिकोवन दिल्या. आनी मुखार ऐका. तवळ तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी
तू तांचोय मोग करताय म्हण जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार कसो बाप पुताचो मोग करता जेजूचो मोग करता त्याच भाशेन तुजो म्हजो आमचो मोग करता. इल्लो चड इल्लो उणो न्ही पळया. जेजे एकवटांत आसलेल्या वेळार हांव आनी जेजू एक वय मू आमी दोगी एक. कशें बाप आनी पूत एकच. आमी वचता न्ही गिजोवांच्या वांजेलांत आनी हांव स्वर 10:30 जॉन चॅप्टर 10:30 कितें म्हणटा जॉन 10:30 हांव आनी बाप हांव आनी बाप एकच. पळया बाप आनी पूत एकच जाल्यार आमी जेजूच्या मोगांत आसतना आमी एकच जाता. आमी दोग न्ही. हांव जेजूच्या एकवटांत आसतना जेजूचो मोग केल्लो बाप जेजूच्या सांगात आसले म्हजो मोग करता की ना. जेजूच्या सांगात आनी जेजूच्या सांगात हेच्या एकवटांत सांगाता म्हळ्यार आतां दोग दिसतो बरो तुमकां न्ही. जेजू थंय त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय थंय न्ही थंय समजता. एक एक शब्द बरे गुणायन न्ही हाडल्यार त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या पळया न्ही सतां पळया. मागणें वट्राशी म्हळ्यार ताका अर्थ ना भाव भयणीनो. मागणें ल्हान जाल्यार अर्थ बरी तरान मागा. ध्यान कर नियाळ कर मागा. ल्हानशें मागणें पूण तूं कितलो अर्थ आसा मात्र न्ही तुजो भावार्थ उसारूंक तुका अवकाश आसा. मुखार ऐका. बापा बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग करून तुवें म्हाका दिल्ली ती महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जंय हांव आसा थंय तांणी आसच्या खातीर म्हजे सवें तांणी आसच्या खातीर म्हजे थंय तांणी आसच्या खातीर म्हजी जावन तांणी आसच्या खातीर कसलो मोग पळया. जेजू कितें खुशी व्हरता. वडोले सांगलें न्ही की तुमच्यो काणिको नाकात ताका तुमची बेंडां घोसाळीं बोबळी नाकात ताका. व्हडले व्हडले नाहार आनी गळे गडाय नाकात. पोर एकलो भाव रितीर जाल्ल्या उपरांत फादर गडाय हाडल्यार कांडी हाडल्यार बोंडी हाडल्यार कान घेतात गे म्हणून आडा रे बाबा आयिल्ल्यांक बरें रांदून वाडी हांव म्हळ्यां हांगा हाडी नाकात गडाय तुमच्यो खांडी हाडून आलतारी दवरनाकात. मागीर हांगा वरें खाणीक येता तुमकां हांगा हर एका शुक्रार शेनवारा तें नाका ताका. ताका कोण जाय. तूं जाय हांव जाय म्हाका जाय तुका जाय. त्याच भाशेन ताका जाय बापाक जाय दोगांयकी जाय. कोण तूं आनी हांव आमी आनी कोण काणी कोण तुका तूं एक जिवें बलिदान जावन भेटय म्हूण कितले सांगलां मू. आसती गरज देखून खंय हांव आसा थंय तांणी आसच्याक म्हण आसा जंय म्हण म्हजी आशा. पळय कस आशा ताची आशा कितें आमची आशा कितें आमी जेजू आसाची म्हण वय मू. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. ताची आशा कितें एकच ताची आशा एकच ताची आशा ताचे सवें सदांच रावची. एकच ताची आशा तुवें आनी हांवें ताचे सवें सदांच रावचें म्हूण ताची एकच. कशें हांव म्हज्या बापाच्या मोगांत आसा तशें तुमी म्हज्या मोगांत रावा. कशें हांव म्हज्या बापाच्या एकवटांत आसा तुमी म्हज्या एकवटांत रावा. जेजू तेंच कशी व्हरता. मुकली वळेकार. नितीवन बापा संवसार तुका वळखना. आज व्हडलो काल म्हणटात व्हडलें पाताक म्हण येती व्हडली सूख म्हण येती. संवसार देवाक वळखना. हांवें सांगलें न्ही परच्या शिकवणेंत संवसारांत 25 कंट्रीज आसात खंय देव ना म्हणून नास्तीक जावन जियोवची. संवसारांत 25 देश आसात त्या 25 देशांनी देव ना म्हणून ते एथेइस्ट जावन नास्तीक जावन जियोवन आसात. हांगा जेजू तेंच म्हणटा संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता. म्हळ्यार एकलो आसा बापाक वळखलो आसा. देखून हांवें सांगलें स्वता हे मिस्टर सगळींचे राज म्हाका उगड्या पेंदले जेजू मुखांत न्ही आनी कोण्या मुखांत. हांवें तुमकां सांगलां लुकाच्या वांजेलांत हांव 10 आनी वळ 22 लूक चॅप्टर 10:22-23 जेजूस म्हणटा न्ही बापा विशयान पुताक शिवाय आनी पूत कोणाक कळीत करून खुशी व्हरता तांकां शिवाय बापाची कोणाकच वळख ना म्हणटा एका लूक चॅप्टर 10:22-23
सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला म्हज्या हातीन केला पूत कोण म्हण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा एकल्याक शिवाय हेर कोणूच नेना कोणूच नेना बाप कोण आणि म्हण तसेच बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक आणि कोणाक पूत बापा विशान कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय कोणाकच ते कळीत ना देखून हांव तुमकां धैर्यान सांगता पुतान म्हाका कळीत केला बापा विशयांत बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत तुवें सशी कैले तुवें विदेले चून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक तुवें सत कैले म्हाका विंचून काडले विंचून काडलाय म्हाका जेसूच म्हणटा कोणाक पूत कळीत करूंक खुशी व्हरता तांचे शिवाय कितें मास हेर कोणूच नेना ना देखून संसार हांगा पाटये बाबा तुवें म्हाका दिला संसार देखूय मसलें तुवें नीतिवन बापा नितीवंत बापा संसार तुका वळखना संसार तुका वळखना न्ही जाय की ही स्वता ही कळीत जाल्या प्रमाण कितले पुटी हांवें जायते पुटी हांवें तुमकां सांगला न्ही गे बेजार पावो नाकात म्हाका मेल्ल्यांची कंतूच ना म्हाका मेल्ल्या विशयान कांयच कंत ना कांयच बेजार आयना पूण पळय आनी जीव आसून कोण मेल्यात तांची कंत तांची बेजार आय जीव आसून कोण मेल्यात बापाक वळखनात जेजूक वळखनात सत नेनात ती एकच कंत म्हाका आनी कितले पुटे सांगचे सोम्या कित्याक तूं कळीत करिना हें सत आमकां कळीत केलां तर कित्याक सगळ्या संवसाराक तूं कळीत करना आमी वय तुज्या काळार तुवें सांगूंक खुशी व्हेली तांणी स्विकार करूं ना तुज्या आपोस्तालांनी सांगूंक केलें तांणी स्विकार करूं त्याच भशेन आमी बोमान सांगता स्विकार करिनात कितें करचें पळय आनी संवसार देवाक वळखना आनी पूण हांव तुका वळखता पूण जेजू वळखता न्ही आमी वळखता गी ना बापाक वळखतात की ना जेजूक वळखतात की ना हां धन्य तुमी भगी तुमी पण हांव तुका वळखता म्हणालो जेजू तुवें म्हाका पाठयलें म्हूण हेय वळखल्यात हां येय वळखल्यात म्हाका तेंचो संतोष फाटल्या 27 वर्सां जावन देवाचे उतर स्विकार करून कितलीं जाणां वळखल्यान पळय तांकां पळयतना इल्लो संतोश हब्बा जेजून म्हणलें पळय मागणी कितलें व्हरता बरीच पळया हांव तुका वळखलां सोम्या देखून म्हजे उतार आयकून ये वळखल्यात इतले जाणां वळखल्यात बाबा पुरो न्ही आनी वळखायचे पुरो म्हणल्यार आतां म्हाका व्हरूंक आजत तुमी मागीर ताळयो पेटोवंक आत ताणें पुरो कित्याक म्हळें म्हणून आनी की आमचो वावर कितलो जावं कसो तांणी वळखाचे पूण वळखाना मोने आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देव खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावला ही वळखल्यात देखून जेजू कितें म्हणटा म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां कित्याक जेजू कळीत करता कित्याक हांव कळीत करून कित्याक हांगासर आमी कळीत करून कशी व्हरता बापाक आमचे वयर आसलो मोग तुमचे वयरी आसच्या खातीर समजता जेजूक म्हजे वयर आसलो मोग तुमचे वयरी जेजून म्हाका दिली करपा तुमी जेजून म्हाका दिली जाणवाय तुमकांय म्हाका लाभली शांती तुमकांय पळय आनी बाबा ते दाळ म्हणटा जेजूचें मन आनी आमचें मन एकच फिलिपिकारां पळयल्या 15:2-5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 आमचें मन जेजूच्या मना सारकें जावं म्हळ्यार तेंच आज म्हाका मेळिल्ली शांती म्हाका मेळिल्लो संतोश हांवें भोगसो मोग हांवें म्हाका लाभली करपा म्हाका मेळिल्ली जाणवाय तुमकांय मेळोवन दी म्हणून आयका तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं कित्याक ते दाळ मात्र आनी जेजूचें मन कितें जावन आसा फाटी येता वाचलें म्हजे वयर तुका आसा तो मोग म्हजे वयर तुका आसा तो मोग
तांचे थंय आसच्याक तस मग मुजेर आसलो मग तुका तांचेरी आसच्याक आनी हांवें तांचे सवय रावच्याक मात्र नी वो मोग तुवें तांचे कांय दाखयल्या देखून तुवें म्हाकाय दाखयल्या देखून आमी ह्या मोगांत रावच्याक आसच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां. एक सतां उगडापी जातना आमी आनी कितले आशेच हे भाव भयणी मोगांत रावंक एकवटान जियोंक आज कित्याक आमी आनी की अशें जाता आमी कितें म्हणटा स्वार्थी जाता हांव मुजें म्हाका म्हणलें हांवें सांगलां तुमकां हांगासर आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा वय तर सरगार आजारी आमी हांगा एकवटांत आसली सकट थंय सरी एकवटान आनी थंय सरी आमी गायतल्या थंय सरी आमी नाचतल्या थंय सरी आमी देवाची महिमा देखतल्या पळय चिंतून पळया देखून थंय सांगाता मेळाचें जाल्यार हांगाय आमी सांगाता मेळाचें सांगाता रावाचें सांगाता जियेसे वावर करीसे सोम्याच्या सेवेंत देखून हे करता कोण हेच्या पयल्या वचपान आमी आयकोवया एफेसकारां पयल्या पतना वचपात 4 वळी 1 ते 6 वयर कितें म्हणलां वो एकवट आमी जोडीचो जाल्यार आपशांत उलोवन वो एकवट आमकां जोडूंक जायना वो एकवट जोड दिता कोण एका एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 1 to 6 वयर कितें म्हणलां कुडीचो एकवट. आतां कुडीचो एकवट म्हणटाना तुमी ही कूड म्हणची नाका मासाची कूड मासाची कूड न्ही एफेसकारां पयल्या पतना वचो 5 वळ 30 एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 30 जेजूच्या कुडीचे सांदे आमी ताच्या कुडीचे सांदे. वो एकवट जेजू सवय एकवट जेजू कूड आनी आमी जेजू दाखवाल सांगला न्ही वडोली जेजू दाखवाल आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हळ्यार दाखवाली सवय एकवटलेले पांटे देखून हो कुडीचो एकवट म्हळ्यार जेजू मस्तक कोलोसेकारां पयल्या पत्र अवस्वरी 1 आनी वळ 16 तावन मुखार आयका कोलोसियन्स चॅप्टर 1 वर्स 16 तावन ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची ताचे सवय म्हळ्यार जेजू सवय सर्गींची आनी पृथ्वेची पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सर रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली सर रचना जावचे पयले तो आसलो पळया न्ही तो पयले जावन आसात बेस्टेंच हॅपी क्रिसमस म्हणून जेजू जल्मा दीस म्हणून वडोली सांगला हाज्या पयलें सांगलां देखून हांवें सांगलें न्ही वर्सभर आमकां तले खंयचेय विशेष आमी कार्य अर्थ नातले ती सत जाणा जाल्या उपरांत अर्थ नातले बदलाक आज जेजू सवय फाल्यां जेजू सवय केन्नाय सदां काळ जेजू सवय सर वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात तोस मस्तक कुडीचे आतां ऐका तस मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. आतां मनशान केल्यो पवित्र सभा म्हूण चिंते नाकात तो पवित्र सभा ताचे सवय पवित्र जाल्ले आमी ताच्या पवित्र सभेचे सांदे हांवें सांगलां कोरिंथकारां पयल्या पत्रां अवस्वरी 1 वळी 1 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावं आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाच्या पवित्र सभेक कोरिंतांतले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्ल्या पवित्र सभा म्हळ्यार कोण मोतीन खंयचंय ह्या भाव भयणीन खंयच्याय पवित्र सभेचे आमी कातोलीक पवित्र सभेचे या प्रोटेस्टंट पवित्र सभेचे या न्यू लायफाचे सांदे म्हळ्यार आमी जेजूच्या मस्तीक कोडीचे सांदे न्ही जेजू सवय पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा आनी ती पवित्र सभा सरकार आसतली आनी मनशान केले पवित्र सभा सरकार आसतले म्हळ्यार हांव पातयना कित्याक म्हळ्यार जेजू सवय पवित्र जाल्या शिवाय ताच्या कुडीचे सांदे आमी जाल्या शिवाय दाखवाली सवय पांटो एकवटलेल्या बरें ताचे सवय एकवटलेल्या शिवाय आमकां खंडीत जावन एकवट मेळना आतां पाटी कुडीचो एकवट म्हळ्यार कसलो एकवट आयका तोस मस्तक कुडीचे एफेसकारां पयलें पत्र वचो 4 वळी 1 ते 6 कुडीचो एकवट त्या पासून सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव पळया सोम्या खातीर तो बंदिवान न्ही समाजा खातीर न्ही संस्था खातीर न्ही कुटुंबा खातीर न्ही बायले खातीर न्ही भुतां खातीर या दुये खातीर सभा जर आमकां आमी बंदिवान केल्यात आमच्या तुमकां विचार कोणाक तुमी बंदिवान केल्यात कोणा सो गुलाम जाल्यात बायले सो घोवा सो पोता सो सुने सो ह्या दिसांनी चड बोशा सून शिकल्या हांव कांय शिकोंक ना देखून बो शिकयता टिचर जाल्या हांसून कित्याक हांव शिकोंक ना सून देखून शिकयता गोंय शिकोंक ना बायल शिकल्या देखून तुमी आसतात भोशे इल्लो अनुभव जाला तुमकां हें पयलें कित्याक सांगूंक ना पातर कित्याक जालो कुरीस हें वजें न्ही गे हांगा पळया सोम्या खातीर बंदिवान
देखून हांवें तुमकां सांगलां दुसऱ्या खंयच्याय गुलामपणांत आसात जाल्यार तुमी आनीक कश्टांत आसात. सोम्या खातीर तुमी बंदिवान जाल्यार कांय भियेनाकात. आं सांपाल कितें म्हणटा. हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां, तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. देखून तुजी म्हजी आमची जिणी ताच्या आपोवण्याक कोणें आपयला म्हणून आमी आयला जाल्यार देखून हांगा कोणाक आपोवणें ना न्ही. तुमी जाणात न्ही पळय मू ह्या एका जाग्यार कोणाक इन्विटेशन वत्ताय ना. आयिल्ल्यांक मात्र सत्राय तितलीच तुमी पळयलां न्ही गे. देखून आमी कोणाक वत्ताय करिना. येया येया आपण हाडा ओडून हाडा हातपाय बांदून हाडा नाका. देवाच्याच आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. आह सदांच लानवीक देखून देवाच्या आपोवण्याक तुमी फावो जाल्ली जाल्यार सदांच लानविकाय म्हळ्यार सादेपण बळेपण कालतेपण भक्तीपण देवासपण मनशापण सदांच लानविकाय बळी सादी बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. देखून हांगा येतले हांवें सांगलें हांगा मट्ट गट्ट कांय चलना. तुमी जाणात वय मू हांगा खंयचे मट्ट चलताय. कोणाचें मट्ट कोणाचें चलना हांगा म्हजेंय चलना. हांवें मट्ट केल्या तुमी हांगा मागीर सादी बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे चड उणे तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. आसात वय हांव आतां पयलो 27 वर्सांत हांव देवाचे उतार दिता म्हणून हांव म्हजे बरी हांकां दिना हांव समज हें कर तें कर जाताय. हांव केदार सांगचे भाव भयणी वाळे तुजो अनुभव आनी म्हजो अनुभव व्यत्यास आसा की ना फरक आसा की ना. पोर आयिल्ल्यांक आमी आमच्या जाणव्या प्रमाणे आमच्या काले म्हणटात अनुभवा प्रमाणे आमी उठबस केल्या जाताय. करूंक नजो. ताका शिकोवंक अवकाश दिया ताका करूंक अवकाश दिया ताका म्हणचे हांवें देवचे उतार सांगता सोंसणीक जाया. आनी एकामेकाचे हें केल्लें समाज जायना तुवें तें केल्लें समाज जायना ना जायना खंयचीच जायना न्ही. आमकां सरी करूंक जाताय. केन्नाच आमी उठबस करचे न्ही बदलाक सकाळां सांगाता सोंसणीक जाया. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान आतां पळया न्ही त्या दाळ मात म्हणीत म्हजे कडेन सोंसणीक काय कर सोंसणीक कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगा. कर सोंसणीक कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगा. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार चिंता येता तें तूं मागाचें म्हणून तुजें तें म्हजें तें आमचें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार कर सोंसणीक म्हणून आतां कंतार आमी घडलां वय तुमी म्हाकाच म्हणू नाका तुमीच घडला आनी म्हणा नाकात म्हणटात तशें न्ही. पूण एक सुचन आमकां पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार अशें मागची गरज सोंसणी काय दाखोवची मोग दाखोवची दयाळाय दाखोवची सांगा स्वदमन आसलें स्वनियंत्रण आसा म्हण दाखोवची गरज. देखून हांगा आतां आमी पेंतेकोस्त म्हणून हर एक वर्स ये देवोन ये काय ना. आयला आमच्या सगळ्यांक बिडार नासा म्हणल्याक साक्ष ह्या एकवटाक साक्ष मोगाक साक्ष बऱ्या जिविताक साक्ष. देखून हांगा काय म्हणटात हें सेलेब्रेशन म्हळ्यार उत्सव म्हळ्यार कितें आचरण म्हळ्यार संभ्रम म्हळ्यार कितें दबाजो म्हळ्यार कितें फेस्त. फेस्त म्हळ्यार तुमकां इल्लें बा फेस्त म्हणचे न्ही उरलें बरें अर्थ जायना. फेस्त म्हणटा ना जेवण आसा न्ही हें सोम्याचें जेवण तशें आमी सेवीचे भाव ह्या रितीन रेपटी हांगा आमकां आयल्या वेळार संतोश उल्हास मोग मायपास दया माया काकळूत एकवट मात न्ही वा हांगा तर रावया म्हण जाता न्ही वय गी रावा मस्त काम आसा वय खंय भोवशा थोड्यांक घरा वचून रांदूंक नाका. घरा गेल्यार गोवाक भुरग्यांक रांदून वाडीचे देखून थोडी म्हणटात वय हांगाच रावया हांगा आमचो भाव स्टायनी सगळ्यांक रांदून वाडटा. जेवंक नाका हें जेवण न्ही ओडल रांदून नांगी वाडूंक नांगी एक वर सवाय एक वर विसराल्यात गी हांवें हेंच जेवण म्हणचें आनी खंयचें. आतां दनपरां भाव आंध्रूय वाडटालो तयार कर देखून ह्या जेवणांत आमी भागीदार जाता आनी कितें करता पवित्र आत्मो आमकां पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत आमी केदाळ म्हणचे बायंड अस टुगेदर लॉर्ड bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together with love.
कोण आमकां एकवट येता पवित्र आत्मा आनी पवित्र आत्मा कोण जावन आसा रोमाकारां बरयल्या 15:5 पवित्र आत्मा देवाचो मोग जावन आसा मोग आमकां एकवट येता ऐका रोमस चॅप्टर 5:5 असलो बरवसो आमकां निराश असलो बरोसो तुका म्हाका आमकां निराश करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आपलें देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या पवित्र मुखान आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळसांनी दाराळ वतला हा एकवट न्ही मोग असल्यार मात एकवट आनी हो मोग तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कोण हाण घालता पवित्र आत्मा जावन आसा देवाचो मोग मोगाचो बांद तुवें बांदलोय सर्गेचो वैभव तुवें जोडलो मोगाचो बांद तुवें बांदलोय सर्गेचो वैभव तुवें जोडलो येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या काळजांत येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या म्हळ्यार न्ही पवित्र आत्म्या वरवीं हो मोग आमी एकामेकांक वांटून घेता आनी ताका कितें जाता एकामेकांतय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा देखून पळया न्ही एकवट जोडूंक कश्ट आनी जोडिल्लो एकवट सांबाळूंक आनीक कश्ट देखून सबारपुटी हांवें सांगलें सबारपुटी हांगा कितले कश्ट काण देवाचे वता थोड्यांनी मागिल्लें आसा न्ही आमच्या काळजाचे अत्रे थोड्यांनी हांगा उक्त्यान सांगिल्लें आसा तें हांव हांगा उक्त्यान सांगना जाल्यार आमी एकवट येयल्ले आमी सांगात हाडिल्ले थोड्यांच्या जबरो साल चमकोने वरवीं थोड्यांच्या उतरा वरवीं थोड्यांच्या झगड्या वरवीं थोड्यांच्या खंयच्याय खबरे वरवीं जायत्यांक तें कितें वाचलें एकामेकांतय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा कितलें गरजेचें पळया देखून हांव कारण जावन नजो आनी एकल्यान ह्या एकवटांतल्यान भायर वचूंक ह्या तुजी म्हजी आमची जी न्ही कारण जावं नजो तुजी म्हजी आमची कितें साल चमकण कारण जावं नजो एकवटांत आसलेल्यांनी भायर वचूंक देखून तुजो सांपावलो 17 दिता परत वाचती वळ एकामेकांतय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा देखून हांवें सांगलें आमचे ग्रूप करचे न्ही क्रिस्त एकवटलेल्या उपरांत जावं एक पांटो तिके कितें अस्कत आसा आनी एक पांटो तिके घट्ट आसा आनी एका मांट्यार मस्त आसात आंबे आनी एका मांट्यार दोनूच आसात हय की पूण त्या दोनी पांट्यांक बळ दिता कोण एका मांट्यार 10 आसूं दी आनी पांट्यार 2 आसूं दी आनी एका पांट्यार कांय ना आसूं दी पूण सकट पांट्यांक बळ दिता कोण जावं पळय ह्या वर्सा तुज्या पांट्यार 10 आसात हाजे 2 आसात त्या पांट्यार इतकी ना येवच्या वर्सांत तूं 20 आसूं का तुज्या पांट्यार 1 आसूं का हें साद की ना चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय बहीण आतां पळय दिला म्हळ्यार तो पांटो आनीक एकवटांत रावन सोम्याच्या उतरांचेर आपलें जिवीत बांदून हाडीत जाल्यार पळया न्ही ह्या खातीर समाधानान तो एकवट सांबाळा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तुजो म्हजो आमचो रेखलोसो बरवसो जाय एकच हें आपोवणें तुका म्हाका आमकां मेळना ह्या आपोवण्यान तूं आनी हांव आमी भागीदार जाल्या हें दैवीक आपोवणें डिवायन कॉल म्हणचें ह्या दैवीक आपोवण्या वरवीं आमी ह्या दैवीक कम्युनिटी म्हळ्यार दैवीक कुटुंबाचे संद जाल्या दैवीक कुटुंबाचे संद जावन आमी सोम्याच्या एकवटांत थीर आसाव तर जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो जायची तुजो म्हजो आमचो बरवसो वाडटा पातयेन विश्वास मात्र दे शेवट देखून आमचो शेवट एकच आमी खंयचे नागरीक सर्गेचे नागरीक संवसाराचे न्ही आमी दायजीक खंयचे संवसारांतले न्ही हांव सिकेर तो सिकेर देखून आमी दायजी न्ही आमी जेजू थंय एकवटल्या देखून आमी सर्गीच्या राजाचे नागरीक आनी सर्गीचे दायजी म्हळ्यार कोण दायजी world.com न्ही बेनाका दायजी म्हळ्यार कितें दायज वांटून घेतले दायजी आतां दायज आसा म्हज्या आबाचें दायज कोणाक वांटून गेलां ते आमचे सर्गीचे राज कोणाक वांटून वतात हे आमचे व्हडलो आब वयर आसा न्ही आब्राम न्ही देव बाप व्हडलो आब तो
ताज्या वयसाचे सॉरी ताज्या दायजाचे वारसदार सर्गीचें दायज म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां सगळ्यांक कितें बसयल्लें तें आपणावंक तुका आनी म्हाका आमकां तयार केलें तें देखून आमी सर्गीच्या राजाचे दायजी केदाळ मुतें तें येवं दी तें दायज म्हाका लाबास संवसारान म्हणजे दायज गेल्यार व्हड ना म्हाका तें दायज देखून जोडो म्हणल्यार न्ही जेजून खंयसर हांव आसा तांणी म्हजे सांगात आसच्याक बापा कशें तूं म्हजे सवय येवन आसाय तशें तूं तांचे सवय येवन आमचे सवय एक जावच्या खातीर हें डिजिटल वर्ल्डांत एक करूंक जायना पूण देवाच्या उतरा वरवीं भावार्था वरवीं सता वरवीं आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देखून मुखार आयका तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं एकाच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकट एकच कूड जाल्यार देखून हांगा वस्ते रेतेर वेळार तुमकां करता एकच पवित्र आत्मा कशें हांगा आमी सवता एकच वारें वयगी न्ही तितकें चिंतून पळया हांगा आमी सकट इतलो लोक बसून आसा सर सुमार 200 लोक वारें एकच सेवता की दुसरें सेवता थोड्यान घरांत हाडलां म्हणून बतलेन बरें एकाच वय मू या तूं आतां हॉलांत हॉला भितर आमी एकच वारें सेवन आसा वय मू त्याच भशेन एकाच पवित्र आत्म्या मुखांतर मरेपात तुमी सकट एकच कूड जाल्यार आमी कूट जाता एकच कूट जाता सोम्या सवय एकवडटा आनी तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच बावाट अरे पवित्र आत्मा तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें वस्त करता म्हणटाना वो हें सत तुका म्हाका आमकां उडाप जाता कितें तें तुकाय आसा म्हाकाय आसा एकलोच सोमी सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवता जो आद सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दीस एकच सोमी तुजो सोमी म्हजो सोमी आमचो सोमी जेजूस हाजे पयलीं कितले सांगलां न्ही तुमकां सवार पुटी सांगल्यार उडास वराना देखून तूं परत उडास करचो विराट कोहलीक मुस्तुतान लायक करतात पूण विराट कोहली मेल्ला कोणाक विराट कोहलीचो मोग केल्ली मुस्त आसा हांगाय थोडी आसात भोवशा विराट कोहली म्हजो हिरो म्हणली स्वप्नेली पुराय पूण विराट कोहली मेल्ला कोणाक एकल्याक वय मू तुमकां आशिल्ल्यांक सगळ्यांक मेळटाय पूण जेजू तूं काय हांव आशेता रावंक सोम्या तुझ्या गोपान हांव अत्रेकता आयकूंक दनिया तुझ्या उतरां ये सोम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजान ये सोम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हळ्यार पळया न्ही कसो लेख सत सोम्याक तुवें तुजो कण घेवेत हांवें म्हजो कण घेवेत आमी हर एकल्यानी आमचो कर्ण घेतला जाल्यार कोणें ताका तांचो कण घेतला तांचे सोमी आमचो एकवट वाडाचे सडाचे देखून तुमकां आसा एकच सोमी एकच बावाट त्या दाळा तुजो ताका तुमी एकल्याकच स्विकार केला जाल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थी एकच पवित्र स्नान मात्रणी तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें लाभलां एकच पवित्र स्नान वडोले सांगलें उदकाचें स्नान न्ही आनी कालच्या शिकोवण्यान तें सांगलां व्हड एक जमो जेजू फाटल्यान येतलो एकल्याक जेजून बुडोवन काडून आनी काडलाय जेजून संवसारांत आसतना 3 वर्सांच्या ताच्या परगट जिणेंत एकल्याक तरी उदकांत बुडोवन काडलां तर म्हाका दाखया हांव फाल्यां तुमच्या मुखार पयलीं हांव बुडटां काडलाय पूण ताणें दिला पवित्र आत्म्याचो स्नान देखून एकच पवित्र स्नान एकच देव आनी तुजो म्हजो आमचो एकच देव बाप तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप अरे पळया न्ही देवाचो तर कशें आसा सोमेस्तांचो बाप सकटां प्रास्तो व्हरतो देखून तो व्हरतो सिंहासनाचेर तो आसा हांगा वस्ते रेतीर वेळार तुमकां हांव सगळ्यांक कळी जावच्या रितीन सांगता तो आसा सिंहासनाचेर आकाशाचेर व्हरतो तो अति महोन्नतांत आसल्या देवाक दिया तुमी भुमी वयर आसलेल्या तुका देव दितलो ताजे वनी व्हरतो कोणी ना ताजे वनी वयर कोणी ना सर पदवेदार एकलोच ऑल मायटी पळय एक शब्द पळया मायटी गॉड न्ही ऑल मायटी पदवेदार न्ही सर पदवेदार
उन्नतीने अति पण एक शब्द पळय तो क्लस सर्वांचो बाप सक्टां प्रास्तो व्हरतो सगळा प्रास्त व्हरतो तो सर्व मुखांत्र वावरता हा हे गरजेचें पाजर क्लस सुनी म्हजें काम म्हाका दोळ्यांचें काम दोळ्यांक कानाचें काम कानाक नाकाचें काम नाकाक वय मू आतांचें काम हाताक वय की न्ही किरमें काडचें कोणें गळोवचें कोणें हां हो हें कळटा तुमकां हें कळटा देखून कितें सगळा मारिपात तो सर्व मुखांत्र वावरता हांव उरता देखून कोणें चिंचे नाका हांव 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 केन्ना नाही हांव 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 आमी आमी तुमी सक्कळ सांगाता मेळून सगळ्या मुखान तो वावरता आनी समेस्त तेंची येता आहा तुझे ते म्हजे ते समेस्त ते पवित्र आत्म्या रुपार म्हजे तेंची ये पवित्र म्हजे तेंची पवित्र सदां काळजीये देवाच्या सदां काळजीये देवाच्या आत्म्या म्हजे तेंची ए मुझे तेंची ए मुझे तेंची मुझे तेंची तसो हांव आसा सदां काळ आसा संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसा म्हणलो तो सर पदवेदार देव जेजून ताका आमकां मजतदार जावन धाडला दिला आनी पवित्र आत्म्या रुपार तो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकल्या ते तो बेडार करना आसा कित्याक आमी जावन आसा पवित्र आत्म्याची मंदिरां देखून सदांच पवित्र आत्मा आमकां संपूर्ण स्वता वन पावून दी जेजूक महिमान देवंक तशेंच बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत आमकां दवरून सदांच देवाक मानता तें जिवीत जियोंक तो आमकां वाड व्हरून दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगाते भर करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगाते भर करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयत सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या बापा जशें तुजो पूत तुजे सवे एकवटांत आसा तशें आमी तुज्या पुता सवे एकवटांत येवन सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक मात न्ही तुवें ताजो मोग केल्या बरी आमचोय तो मोग करता म्हणून समजून तुजो आमी वर्तो मोग कर तूं कितें कुशी व्हरता तेंच जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया वयशे आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडून ताका सोतारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्र आत्म्यार मुखार म्हणजे उदानी ताणें कूड घेतल्यान तो मन हिस्सालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुणार जिवंत पंतान उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पोवे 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ
सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सुसूंक पेच्या दिताना उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता गट परगट होया जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा आजीच्या मरणा स्वताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता व जिवित सोंडी सडवंची कास तुका आमी समर्पित हांव तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यार रगसवतीला आमी सुमेस तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळ खाल्ल्या बावट त्या आमचो बावट गट करतेर कर त्या एक वाडांत आमी जे शंकर त्या सवूच वाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव काय मरे देवाची म्हाका सांगाती बगेन धन दोता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज खंय येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज खांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमचेता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताणलें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं सर्वस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काचे आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोल दे सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दी कोणान सांबाळ तुजे नाराज वटसले ताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांच काल तुमचे सुम्यास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक पेता ती आमच्या जरतेनी त्याच साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. शेता रावोंक सोमया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनया म्हज्या दोळ्या. हांव शेता रावोंक सोमया तुज्या गोपा
सोम्याये रावोंक तुये बिडा कर मोजा काळजा येसू म्याये रावोंक तुये बिडा कर मोजा काळजा रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मोजा घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता थंय तुवें सर्गीचे गोठ मिस्ते सत आमकां उगडापींग करून आज कोण तुझ्या पुता सगळे एकवटल्यान तर ती तुजे सगळे एकवटल्यान म्हणल्यान ते सत तुवें आमकां दाखोवन दिलें आसता सदांच एकवटांत आसूंक आनी त्या वरवीं ससणाच्या जिवितांत बापा पुता पवित्र आत्म्या सगळे सर्गीच्या राजांत आमी तें सूख बगूंक तूं आमकां हांगा आसतनाच तयार कर त्याच खातीर तुवें बसयलेलो तो मजतदार पवित्र आत्मा संपूर्ण आमकां सताक वन पावंदी आनी त्या सतांनी तिच्या वाटेन चलोवन एक दीस तूं आसले कडेन थंयसर पावूंक आमकां वाट करूं हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक इच्छा त्या जेवणाचेर जेवण तयार केले मॅक्स कॅट्रसांचेर मागणी ह्या जेवणा खातीर आदार दिल्या दान दिल्या सर दानीचेर तशें सांगा येवन गेल्या सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो हो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा